भाऊनो आणि भयणीनो, नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक तुमकां ह्या दिसाचो प्रणाम पटोवन कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी म्हयन्याची 8 तारीख, सद्याकाळाच्या 5व्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस मनशा सोरपणा विरोध मागचो आनी जागृती उठोवचो जागतीक दिवस. सुमार 100 वर्सां आदीं पवित्र सभेन हो दीस नेमलेलो जावन आसा. ह्या वर्सा 7व्या वर्साचें आचरण. वर्ल्ड डे एगेन्स्ट ह्युमन ट्रॅफिकिंग. आमकां कळीत आसा मनशांक सोर न्हू, प्रत्येक जावन चलयां भुरग्यांक सोर न्हू म्हळ्यार बऱ्या फुडाराची फुसलावणी दिवन तांकां उपरांत मांकोड करची घडयता. एकच तांकां गुलामा भशेन विकचें वा तांकां वेश्या वाटिकेक विकचें वा तांच्या कुडीचे विश्वे काडचे, असल्या गुलामपणाक वळख करचे मनीस आतांय आसात. आनी जायतो लोक असल्या एका रिती वरवीं गुलाम जाल्लो आसा, बंदी जाल्लो आसा. ह्या दिशेन आमी क्रिस्तवांनी मागोवंक आनी आमचे तावन जावचे प्रयत्न करून ही एक वायट संवय आमच्या समाजांतल्यान पयस करच्याक वावरूंक आसा. ह्या दिशेन इगर्ज मात आमकां मागोवंक, मात्र न्ही ह्या दिशेन जागृती उठोवंक, हेरांक हाचे विशयी कळीत करूंक आनी आमचो वावर करूंक आपोवणें दिता. आनी आज आमी सा जोसेफीन बाकिता एक आंकवार हिचो उडास आमी करता. 1869 इसवेंत सुडानांत जल्मली ती फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर 1947 इसवेंत इटलीन अंतरता. ही काय गुलाम जावन विकल्लें आसा. तर मग भोवन आनी भयणीनो, हे थोडे विशय आमच्या मोतीन दवरून आयचो नियाळ आमी करूंक या. पवित्र त्रित्वेक आमी पयलें उलो मारूया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बोमगच्या इश्टानो, आतां आमी वांजेल वाचया. तो वांजेल मार्कान बरयल्ल्या वांजेलांतलो अध्याय 6 वळी 53 तावन 56 पर्यंत. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. पेले तडीक उतरतच जेजू आनी ताचे शिष्य गेनेझरेत गांवाक पावले. तडीक लागून माचव्या वयले देंवतच लोकान जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा बसून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतुळणा समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो, हडलेनी जावं शेरांनी वा शेता बाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाडून दवरताले आनी ताच्या आंग वस्त्राचे देगेक पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परतताले आनी आपडलेली बरी जाताली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो,
मनशाक ताच्या रचनेतावनूच एक दोसचें सवाल आसा. तें कितें म्हळ्यार पिडा कित्याक आसा, मनशाक दूख कित्याक आसा, सोलवणी कित्याक आसा, बेजाराई कित्याक आसा. वाय देर इज सफरिंग इन दिस वर्ल्ड. हर एकलो या सवालातय आजाप पावता आनी जाप सोदूंक प्रयत्न करता. आमी आमच्या जिवितांत एका ना एका घडये असले सवाल विचारला जावंक पुरो. कित्याक दूख, कित्याक बेजाराई, कित्याक एकसुरपण, कित्याक सोलवणी, कित्याक मरण. आनी हाका जाप आसा गी. कोणेय एक सॅटिस्फॅक्टरी समाधान दिवचे तसली जाप दिल्ली ना. हाचे की व्हड आनी एक सवाल आसा. तें कितें म्हळ्यार कित्याक प्रामाणीक मनीस कश्टता. कश्ट आसात, पिडा आसात, सोलवणी आसा, मरण आसा वय. पूण कांय सुख करनातल्या एका निरपराधी देवोत भाग्यवंत प्रामाणीक मनशाक कित्याक कश्ट. वाईट करतल्यांक, फातक्यांक वा गतक्यांक एखाद्या वेळा पिडा आयली वा सोलवणी जाली, ओके, समजूं येत. पूण तांकां कांय जायना, ते बऱ्यान आसात, तांणी आपडलेलें सगळें भांगार जाता, तांची अभिवृद्धी जाते आसा. पूण हांगा जो कोण प्रामाणीक जिणी जियेता, नितीवंतपणान जियेता, ताका कश्ट सुकलेले नात. एका फाटल्यान एक पिडा, एका फाटल्यान एक सोलवणी, अवचित मरणा, नश्ट वयर नश्ट. हें कित्याक? तुमी असले सवाल विचारला जावंक पुरो मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आनी अशे सवाल केल्ल्यांत, जाप सोदूंक प्रयत्न केल्ल्यांत कांयच वायट ना, कांयच वायट ना. आतां संवसारांत आजच्या या दुखाक वा बेजारायेक वा सोलवणेक वा एकसुरपणाक आमी कशें स्पंदन करयेत. क्रिस्तवांनी ही सोलवणी काडचेतय, ही पिडा काडचेतय, बेजाराय काडून उडोवचेतय कितें करयेत. हाका जाप आयच्या वांजलांत आमकां मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, जेजू आजापी रितीन लोकांक गूण करतालो, तांची पिडा पयस करतालो. ह्या पयलें आमी ह्याच वांजलांत जेजून केल्लीं आजापां नियाळ्ळ्यांत. कालच्या दिसाच आमी वाचल्ल्या वांजलांत आमकां कळीत आसचे प्रमाणे जेजू पेद्रूच्या सासूमाईचो ताप गूण करता. आनी उपरांत जायत्या पिडेस्तांक तो गूण करता, देंवसार दवंडायता. वय गी वय. आतां हें ताचें मिसांव तो मुखारून व्हरता. आनी खंडीत जावन कोण एकलो पिडा गूण करचो आसा जाल्यार ताची पब्लिसिटी वाऱ्या वेगान उपता. न्ही गांवांत एकलो वचू पंडीत आयलो जाल्यार आनी सर्व पिडांक तो गूण दिता, वखद दिता जाल्यार लोक ताचे चडशीं हारी हारींनी धांवता. एक बरो दाक्तेर आसा जाल्यार आनी तो बऱ्या रितीन डायग्नोज करता जाल्यार, पिडा कितें म्हणून सोदून काडटा जाल्यार आनी त्या पिडेक जोगतें वखद दिता जाल्यार लोक ताचे फाटल्यान क्यू रावता. वय गी तशेंच हांगा जेजू विशेंत खबर गांवान गांव पाशार जाते आसा. करडाक उजो लागले बरी. आनी लोक कितें करता की म्हळ्यार सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतुळणा समेत उखलून हाडता. ताचे आंग वस्तुरपुणी आपडल्यार पुरो, आपडलेली गूण जातेली म्हणचो तांचो भावार्थ. पण मग भोवन आनी भयणीनो,
सोलवोनी पिडाशिडा मरण आकांत बेसराये नहीं मात्र जोबाच्या काळार नहीं मात्र संसाराच्या सुरवेर नहीं मात्र जेजूच्या काळार बगार अजूनही असा आणि जायतो लोक असल्या कष्टांतावन सुटका जोडचे खातीर वाटो सोदून आसा ते हांगा धांवते आसा त्या पंडिता सरशीन ह्या पंडिता सरशीन त्या ब्रदरा सरशीन ह्या ब्रदरा सरशीन ह्या पुणशेताक त्या पुणशेताक त्या पदराप सरशी ह्या पदराप सरशी ते रेतिरेक हांगा रेतिरेक होयगी जेजूक आपडेचे जेजूचो मोगन बकरीचे जेजू तावन सुटका जोडीचे जेजू तावन आपणाची भलायकी फाटी जोडीचे म्हणून लोक आजही राखून आसा आणि कसले प्रयत्न करता म्हणून हांवें तुमकां सांगले नाही मात्र कुडीची पिडा आज मोतीची पिडा मनशाक सडीत दोसता आणि प्रत्येक जावन या कोविड-19च्या खरगा वरवीं आज मनशाक जायत्या रितीच्यो मोतीच्यो पिडा दोसते आसात स्ट्रेस डिप्रेशन एंग्जायटी स्ट्रोक कोलेस्ट्रॉल बीपी तर मुगाल भोवन निबडिनो आज असल्या लोकांक पावचे ते आमी कितें करूंक जाय पिडेंत कष्टांत संकश्टांत आसल्या लोकां थंय पावच्याक आमी कितें करूंक जाय मेरी तिचे नाव एक दीस मिसा उपरांत थोडो वेळ ती मागण्यान करसिता आयताराचे मीस जाल्ल्यान भायर धांवून येना बगर इगर्जेन बसून इल्ले मागणें करता मागणें करन ती फाटीं गुंतना इगर्ज सकड खाली जाल्ली म्हळ्यार लोक येदळूचो गेल्लो थोडे भायर आसले थोडे पाटांगां मारताले थोडे खबरो उलयताले भुरगीं तेणे हेणे धांवतालीं आनी अशें ती इगर्जे भायर मेटां काडटा आसतना त्या इगर्जेच्या फाटल्या बांकार एका कोणशार एक बायल मनीस बसून आसचें तिका दिसता ती कांय ताचे फाटल्याक मागता आसतली म्हणून ही मेरी चिंता आनी मेरी आपणा इतल्याक पळोवनी पळयनातले बरी करन इगर्जेतावन भायर येवंक प्रयत्न करता सारा मेटां ती काडटा पूण कितें गी ती भायर मेटां काडटा आसतना तिका एक ताळो सांगता की वचोन तिचे लागीं उलय म्हणून एक कोणी चिमटो काडले बरी जाता चिमटो दुसरे कोणानी न्ही पवित्रत्म्यानच काडलो वच तिचे लागीं उलय कितें म्हूण समजून घे म्हणून आनी लागीं येताना ही स्त्री बारीच दुखेस्त दिसता आनी रडता अशें मेरीक बगता धैर्य घेवन मेरी ह्या स्त्रिये सरशी पावता आनी उपरांत मेरी त्या स्त्रिये लागीं उलोवंक सुरू करता आनी उलयता आसतना त्या स्त्रियेची परिस्थिती पळोवन मेरीक मस्त बेजार भोगता तिचो एक पूत वायट सवयांक बली जाल्लो पियोने ड्रग्स बिडी सिगरेट ओडची घरांत येवन उपाद्र करचे आवयकच मारचे आनी तिका आदार जावन आशिल्लो येजमान 5 म्हयने आदीं सोरिल्लो आनी एकलो पूत तो एका वायट संबंधाक बली जावन ताचें जिवीत ताणें पिड्ड्यार करून गेल्लें आनी आसलें एकलेन सुद्दां आवयक आयकनासतना आवयक गौरव दिनासतना
ताचीच खुशी करताले. असले संदर्भार ह्या स्त्रियेक कितें करचें म्हूण कळीत नासलें. ती इतली बेजाराई अनुभव करता की कोणा कडेन सांगचें, खंयसर वेचें, कसलो परिहार जोडचो म्हूण तिका कळीतच नासलें. आनी त्या देखून ती आज मिसा उपरांत थंयसर बसून रडते आसा. कोणा लागीं सांगचें म्हळ्यार कोणा लागीं सांगचें म्हूण तिका कळना. असले एका डेस्परेट परिस्थितींत ती थंयसर बसल्या आनी दुखांगळे ते आसा. आतां तिची काणी आयकल्ल्या वेळार मेरीक मस्त बेजाराय भोगता. तिका ती बुजयता आनी इल्लें समाधान केल्या उपरांत मेरी म्हणटा, बाये, आमी कित्याक मागोंक नजो? तुवें कित्याक जेजूक ह्या तुज्या बेजारायेंत, ह्या तुज्या परिस्थितींत, ह्या तुज्या कश्टांत तुवें आपोवंक नजो? ये, आमी सांगता मागया. आमी सांगता जेजूक ह्या तुज्या कश्टां संकश्टांत आपोवया. ताका आमी उलो मारूया. आनी दोगांय टॅबर्नकला मुखार दिंबी घालून मागणें करतात. आनी ह्या मागण्या वेळार त्या स्त्रियेक एक नव्याच रितीचो अनुभव जालो. येदोळ म्हणसर तिणें अनुभव करिनातलें समाधान तिका आतां अनुभव करूंक मेळ्ळें. बेजारायेन दुखांगळून आसली ती स्त्री आतां एका रितीन तिच्या तोंडार एक आंब्रुको हांसो उदेलो. आनी उपरांत मेरीन ते स्त्रिये लागीं बसून आनी इल्लो वेळ करचिलो. आनी ह्या तिच्या संकश्टतावन तिका कशें भायर येवंक आपूण कांय तरी करूंक साध्य आसा तें तिणें चिंतून पळयलें आनी आपणाचो आदार तिका बसयलो. आनी अशें दोगांय इगर्जेतावन भायर मेटांक लागली. पूण आमकां भोवन न्ही पडिनो, कशें ह्या वांजलांत पिडेस्त जेजूक सोदून आसले आनी पिडेस्तांक लोक सोदून हाडन जेजू सरशी हाडन तांची भलायकी बरी जायशें प्रयत्न करताले, तशें हांगासर आसली ती स्त्री जेजूक सोदून आयिल्ली देदेस्पर जावन आनी जेजूक भेटचे थंय मेरी कशी तिका कुमक करता पळया. असलेंच आनी एक गडीत हांव तुमचे मुखार दवरता. ती एक आस्पत्र, कॅथोलीक आस्पत्र न्ही, अकॅथोलीक मनशांनी चलोवची आस्पत्र, अक्रिस्तांवांनी चलोवची आस्पत्र. आनी थंयसर ही कॅथोलीक नर्स काम करता. आनी केन्ना थंयसर कॅथोलीक पिडेस्त आयिल्ले आसात आनी थोडे फावटी ह्या पिडेस्तांची परिस्थिती कठीण जाल्ल्या वेळार, क्रिटिकल जाल्ल्या वेळार ही नर्स कितें करताली म्हळ्यार त्या कुटुंबाच्या मनशा लागीं, त्या पिडेस्ताच्या कुटुंबाच्या मनशा लागीं त्या पिडेस्ताक आक्रेसो सक्रामेंत दिवच्याक ती सांगताली. आनी आक्रेसो सक्रामेंत म्हणटना लोक भियेता, लोक कावूच येता. कित्याक म्हळ्यार आक्रेसो सक्रामेंत दिलो म्हळ्यार जालें, टिकेट काडले बरीच म्हूण लोक चिंता. त्या देखून जायते फावटी पळया, पिडेस्त घरांत आसल्या वेळार वा आस्पत्रेंत आसल्या वेळार याजकाक आपोवन हाडन ताका हो सक्रामेंत दिवच्याक लोक भियेता. भियेता म्हळ्यार जालें म्हूण चिंतलें. आनी अशें तिणें ह्या पिडेस्ताक जावं दी, पिडेस्ताच्या कुटुंबाच्यांक सांगल्या वेळार ते नर्क जाताले. पूण ही स्त्री तांकां दोतोनेची क्लास काण घेताली. म्हळ्यार तांकां ह्या सक्रामेंता विशयंत ती विवरावन सांगताली. आनी तिचो विवर आयकल्ल्या उपरांत ते कुटुंबाचे पिडेस्ताक हो सक्रामेंत दिवच्याक धैर्य घेताली.
हो सक्रामेंत तिकेट काढल्यांक मात्र दिवचो न्ही. बघा रे, पोयना खाण, पिडेंत भलायकी आणि दुखींत एका रितीचे त्राण या सक्रामेंतान मेळटा म्हणून ती तांकां विवरावन सांगताली. त्या देखून हांवें म्हळें दोतोरेचे क्लास काण घेताले म्हणून. आणि अशें म्हाका भोव न्हय बडिनो, तीच वळखीच्या एका याजकाक सांगून थंयसर आपूण हाडन या पिडेस्तांक तो सक्रामेंत दिताले. आणि हाचे वरवीं जायते पिडेस्त गूण जाल्ले आसात. मात्र न्ही थोडे देवाची कुशी संपूर्ण जावन थोड्यांनी या संवसाराक विधेय मागलोय आसा. पूण विधेय म्हणटा आसतना तांच्या आनी तांच्या कुटुंबाच्या एका मनांत, काळजांत, तोंडांत एका रितीचो एक संतोष आसलो की ओके, ह्या मनशान सरताना कुंगार घेतला. सरच्या पयलें एक कुंसार जाला. तो खंडीत जावन नितळ जावन देवा सरशेन गेला म्हणची एक तृप्ती तांकां आसली. पण म्हाका भोव न्हय बडिनो, एक सिंपल काम. पूण कशें त्या एका नर्सान त्या परिस्थितींत जेजूक थंयसर हाडलो आनी तांचे कश्ट, तांची पिडा, तांची सलवणी समजून घेवचे ते वा ती फूड करचे ते कशें ही नर्स तांकां कुमोग करता पळया. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, पिडेस्तांक थंय हांगा सोदून हाडन तांकां हांतुरणां समेत जेजू मुखार हाडन ते दवरताले. भोव न्हय बडिनो, लोक आज जेजूच्या या गूण करच्या सत्तेक लाल येवन आसा, राखून आसा. आनी आज तांकां जेजू चडशी हाडचे थंय हांवें आनी तुवें कुमोग करूंक आसा. 2 दृश्टांतां हांवें तुमचे मुखार दवरली. आज हो दीस आमी मागण्यांत करचीत आसतना, नियाळान करचीत आसतना पळोवया कोणाक आज हांवें जेजू सरशी हाडयेत. कोणाक आज जेजूच्या त्या समाधानाची, जेजूच्या त्या भोगसणेची, जेजूच्या त्या मोगाची गरज आसा. कोण आज जेजून आपणाक आपडी जे म्हणून राखून आसा, तांकां जेजू सरशी हाडचे प्रयत्न आमी करया. 2 दृश्टांत हांवें तुमचे मुखार दवरली. तुमी तुमचे इतल्याक सोदून काडा कशें ह्या मनशाक हांवें जेजू सरशी हाडयेत. जावं पुरो हांवें ताका एका धाकट्यार लागीं व्हरयेत. धाकट्यारान दिवच्या वखदां मुखांतर जेजूची सकत त्या मनशा थंय येवंक साध्यता आसा. कित्याक म्हळ्यार तो एकसुरो आसा, ताका सोमा वचोंक जायना, धाकट्यार सरशी आपूण वटचें कोणी नात. हांवें कित्याक ताका आपूण व्हरनोचो? कित्याक हांवें ताच्या घरा वचून थोडो वेळ ताचे सांगता मागून वचो? जर आमच्या फ्लॅटांत आसा जाल्यार कित्याक आमी ताच्या घरा वचून थंयसर सांजेचो तेर्स म्हणून वचो? कित्याक त्या मनशाक जावं पुरो इल्ली ग्रोसरी, इल्ली व्हेजिटेबल्स, तरकारी, तांदूळ, सामान हाडन दिन वचो? कित्याक त्या मनशा खातीर हांवें म्हजे इतल्याक मागून वचो? कित्याक हांवें त्या मनशाक जावं पुरो सक्रामेंत, जावं पुरो कुंगार, कुंसार जोडूंक घेवंक हांवें कुमोग करून वचो? कित्याक त्या मनशा विशीं जावं पुरो पयस आसच्या तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक वा भुरग्यांक खबर दिन वचो? पण म्हाका भोव न्हय बडिनो, वाटो जायते आसात. आमचे दोळे ओपन आसात जाल्यार, आमची मोत ओपन आसा जाल्यार जेजूची बरी सकत, जेजूची गूण करची सकत ह्या गरजेवंत थंय वाडचे थंय आमी एक प्रामाणीक प्रयत्न करियेत. आमी एक इफेक्टिव्ह साधन जावयेत. तर असलें साधन आमी जावंक प्रयत्न करयांगी. पळोवन न्ही बडिनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी
आयचें कीर्तन आमी मागया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप सुरू करता. येदोळ म्हणसर पयल्या वाचपांत हेब्रेव बरयल्ल्या पत्राचेर आमी नियाळ करतले हांव. पूण आस्तावन उत्पत्ती ग्रंथाचेर आमचो नियाळ आमी सुरू करता. आनी थंयसर सृश्टेचें रचन कशें जालें म्हणून बरयणार बरयता. आनी हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां कीर्तन केदाळाई पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. आनी हांगासर कीर्तनकार देवाच्या विशेष कृत्यां खातीर संतोश पावोवंक आनी ताका अर्गां दिवंक आपणे दिता. आनी देवान कसलीं सकड महत्कार्यां केल्यात म्हणून तो थंयसर वर्णिता. सर्वेस्पर म्हजो देव कितलो बरो, तो कितलो वर्तो, तो महिमेन भरला, तो वैभवान भरला. पृथ्वी ताणे बांदून हाडल्या, ससनाच्या ससनाक ती तिरकल्या, फालक्यांनी झरी फुटोश्यो केल्यात, गुड्या दोंगरा मदल्यान तो वाळयतात. विविध रितीने देवाची महत्कार्यां तो वर्णिता आनी देवाक अर्गां दिवंक आपणे दिता. त्याची सांगता मेळ्ळ्या आमच्या जिवितान देवान केल्ली महत्कार्यां मोतीक हाडया आनी कीर्तनकारा सांगता मेळोवन ताका अर्गां दिवया. श्लोक सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पुराक नावाड. सर्वेस्पुरा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो, महिमेन आनी वैभवान भरलेलो, प्रकाश बरीत मंतान न्हेसलेलो. सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. पृथ्वी तुवें तिचे बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय, ससनाच्या ससनाक ती तीर घट केल्याय, मंता परी दर्यान तिका पांगोरून धरल्या, तिचे पर्वत दोंगर उदकान बुडोवन आसात. सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. फालक्यांनी जरी तूं फुटोश्यो करताय, गुड्या दोंगरा मदल्यान त्यो वाळयताय. तांचे बगलेन मळबा वयली सुकणी आपले गोंठेर बांदतात, रुखाच्या कांदाचेर बसून गायन करतात. सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. कितली विविध तुजी कृत्या सर्वेस्परा. जनवायेन सर वस्तू तुवें केल्याय, पृथ्वी सगळी तुज्या रस्त्यांनी भरल्या. सर्वेस्पराक नावाड आत्म्या म्हज्या. सर्वेस्पोर आपल्या कृत्यातही संतोष फावो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान आमी उडास काडया. प्रत्येक जावन अनिल मतायस मूडबेळ्ळे आतां काटारतावन, डेनिस पॉल नोरोन्ना दामंतावन, पॅट्रिक डिसोजा मंगळूर तावन, अनुषा मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर तावन, ग्रेसी क्रास्ता भद्रावती शिवमोग्गा तावन, क्वीनी नजरेत बायंदूर उडुपी तावन तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आनंद वायटस डेसा आनी शाइला ज्योती डेसा अबुधाबी तावन, जॉन आनी रिटा लोबो मॉर्गन्स गेट मंगळूर तावन, रोनाल्ड आनी रिटा डिसोजा नारावी बेळतंगडी तावन, स्टीवन रोच आनी नीता मारिया डिसोजा पेरमन्नूर मंगळूर तावन, वॉल्टर डिसोजा आनी आयरिन फर्नांडीस नारावी बेळतंगडी तावन, मतायस आनी जानेट सेरा कुवेट तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां शबासकी, तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तशेंच देवदीन अल्फोन्स क्वाड्रूस कालमाडी उडपी तावन सर्वेस्पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भोवन आनी भयणीनो, आज हांवें येदोळूच सुमणें मनशा सोरपणा विरोध मागचो दीस आमच्या मागण्यांत ह्या एका विशेष दिसाचो उडास दवरया. सांगतच सर्व रितीचें सोरपण मनशा सोरपण आडावंक आमचे प्रयत्न करया. हर एका मनशाक जोगतो मान मर्याद गौरव दिवंक आमी प्रयत्न करया.
आता देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. परत मेळया. मोग आसूं.